Chief Minister Pramod Sawant announced that the sub-health centre at Santa Cruz, which was inaugurated by him, be named as non-bedded PHC. He stated that local MLA Rodolfo Fernandez had set up an OPD, casualty, dialysis centre, a pharmacy and an ambulance at the sub-health centre. Sawant also stated that the 9 crore rupees ground for which the foundation stone was laid would be completed within 1 year. He was speaking at the birth anniversary of former Santa Cruz MLA Victoria Fernandez on Saturday. म्हणजे हांवें तर आतां खरें म्हणजे सब सेंटर इनॉग्रेट केलें. हांव दोतोर जुडाक सांगतालो तूं तें आतां फक्त लेटर घाल की तेका म्हणजे PHC विथ नॉन बेडेड हें करून घे म्हणून. कारण भितर सगळ्यो फॅसिलिटीजचे प्रोविजन आहा पळय न्ही, OPD दवरल्या, कॅज्युअलिटी दवरल्या, डायलिसीस सेंटरूय दवरला, फार्मासी आसा, ओके, आनी बाकीचे सगळें आसा. मागीर इट इज एज गूड एज इट इज एन आनी 24 hours म्हणटा वयल्यान तो. इट इज अ नॉन बेडेड PHC जाली. तिजें फक्त नांव बदलपाचें उरलां. तोय पेपर वर्क जाता तितकें बेगीन कर. हांवें हेल्थ डिपार्टमेंटाक सांगून ती नॉन बेडेड PHC म्हणून डिक्लेअर करुया. एक थोडो ते वयतलो, पण हांव कित्याक सांगता, हे हांगासर ओपन केला आसतना तो जर 24/7 तुमकां जर सगळ्यांक सेवा दिता आसत, म्हणजे एक गजाल लक्षांत घेयात, मूळ लोकांचो प्रश्न कितें, लोकांक आपल्या हेल्थाची काळजी आपल्या आमदारान घेतलेली जाय. आनी ताका लागूनच तेणी हे सब सेंटर कम हेल्थ सेंटर जे हांगा ओपन केलां. तुमकां सगळ्या जाणांक मातशें कितें जरी जालें, प्रेशर वाडलो जाल्यार वचून प्रेशर तपास, बाकीचें कितें जालें जाल्यार कॅज्युअलिटीन चल आनी तें करून घे. ऑल्दो तुमकां सगळ्या जाणांक एम्बुलन्स सर्वीस आसतली हांगासर 108. चड कितें जालें जाल्यार डायरेक्ट बांबोळे धाडूंक मेळटलें. म्हणून ही काळजी घेवपाचें काम सातत्यान तेणी विचार केला आनी तेणी हें सुरू केलें. म्हणूनय बी हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाचे पुराय सगळे स्टाफ, डॉक्टर जूड आनी तेजी एंटायर टीम हांकांय हांव कॉंग्रेच्युलेट करता की तांच्यांनी जाता तितके बेगीन हे हेल्थ डिपार्टमेंटान हे सुरवात केलें. बाबा अजय गावडे यांनी इनिशिएटिव्ह घेवन 9 कोटीचो ग्राउंड हो तुमकां आज फावंडेशन स्टोन घातला विदीन 1 year. म्हणजे फुडल्या तो इलेक्शनाक वयच्या पयलीं प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो. इनॉग्रेशनाक सगळ्यांनी येवपाचें. Like, subscribe and get notified.